ताराने कोई आमी एक व्हडली बोट एक शीप वे तारो आमी बांदुया आनी ते बोटींत आमी सगळ्यांक बरें तें फावो करुया अशे तरेन ताणी एक व्हडली बोट तारो बांदले ते तारवान ते बोटींत कोई ताणी एके सुवातेर वयल्या भागांत एक इगोर्ज बांदली आनी 2 दिसा दिसपोटी दिसाक लोकांक मीस मेळटाले जावं मागणे तशें चलताले ताणी खंय दुसऱ्या भागांत बोटीच्या इस्कॉल बांदले आनी भुरग्यां थंयसर इस्कॉल जावं कॉन्फिडन्स आसले ताणी तिसऱ्या भागांत ते बोटींत हॉस्पिटल बांदले लोकांक थंयसर इलाज डॉक्टर्स आसले चवथ्या भागांत ताणी ते बोटींत ऑर्फनेज बांदली जावनात भुरग्यांक थंयसर आसरो आसलो जागो आसलो ताचो परामर्श ती करताली आनी 5व्या भागांत ते बोटींत 5व्या भागांत ताणी ओल्ड एज होम बांदली जाणट्याचें घर बांदलें आनी जाणट्यांक सांगात ती करताली भितर भाव भयणो आख्खे बोटींत सगळ्यांक थंयसर बरें आसलें भुरग्यांक ते जाणट्याक पासून थंयसर बोटींत बरेंपण मेळटालें एका दिसा खंय अकस्मात ह्या आख्खे बोटीक बुराक पडटा आनी बोट उदक बुडोवन येवन ती बोट बुडपाची आसता एक भुरगो तरणाटो एक पळयता म्हणटा हांव तरी करतलो आतां वेता खंय आनी यादनिकाक सांगता तो म्हणटा फादर बोटीक बुराक पडला मातशें यो बोट रिपेर करपाक यादनीक तो म्हणटा खंय म्हाका वेळ ना म्हाका मीस करूंक जाय लोक आसा संवसाराक आयला तें काम म्हजें न्हय उपरांत खंय तो भुरगो वेता आनी डॉक्टराक मेळटा डॉक्टराक सांगता डॉक्टर मातशें यो बोट बुडपाची आसा बुराक पडला डॉक्टर म्हणटा खंय म्हाका टायम ना म्हाका इलाज दिवंक जाय पेशंट आसात म्हाका ताचो आदार करूंक जाय म्हाका ऑपरेशन आसा म्हाका वेळ ना उपरांत तो भुरगो वेता आनी माद्रीक मेळटा सिस्टरीक सांगता आनी सिस्टर म्हणटा खंय म्हाका जाणटी आसात ताचो परामर्श करूंक जाय हें काम म्हजें न्हय तर भाव भयणो तो एक मनीस ताचें आयकना बिजी आसता सगळीं म्हणटात म्हाका म्हजो भाव आसा बोटीचें काम रिपेर करपाचें म्हजें न्हय हे तरेन खंय निमाणें ते बुरकांत उदक भरता ती बोट उदकांत भरता सारकी आनी फुट्टा खंय उपरांत आख्खी बोट फुटोन उदकांत दर्यांत बुडटा आनी सोंपता आनी तेच बरोबर आख्खो लोक खंय ते उदकांत बुडटा आनी मरता भाव भयणो ती बोट बुडली कित्याक कित्याक बुराक पडला म्हूण न्हय ती बोट बुडली कित्याक जण एकल्याच्या आपलेपणा खातीर आप स्वार्थीपणा खातीर थोडेकान म्हटलें म्हजें काम उमकें आसा तें काम म्हजें न्हय देखूनच ती बोट बुडली इश्टानो हांव म्हणपाचो हो संवसार आसा एक बोट कशी एक तारू कशें आमी सगळीं बोटींत पयण करता आमी कोणूय जावं खंयसरूय आमी आसूं आमी ह्या तारवांत पयण करता तर आमी पयण करतना बरे तरेन पयण करूंक जाय जाते फावटी आमच्या ह्या संवसाराकूय हांव म्हणटलो बुराक पडटात कसले बुराक काय कोणी भ्रश्टाचाराचे कोणी करप्शनाचे बुराक आमच्या बोटीक संवसाराक पडटात कोणी पडटात रागाचे दुस्मानकाचे बुराक पडटात आमी हे बुराक रिपेर करूंक आमचेर आसा म्हणून जायना हें काम म्हजें न्हय हें काम आनी कोणाचें अशें आमच्या मुडांत म्हणूंक जावचें ना कित्याक संवसार आमचोच इश्टानो आमी आयज मिसाल विशय घेतला भावार्थाचें जिवीत भ्रश्ट समाजांत प्रामाणीक विशय आमकां सांगता की समाजांत जायते वायट चलता जावं करप्शन चलता वाडलां पळयता गोंयांत पासून जावं सांगें जावं बिचोली मायनींग स्कॅम भ्रश्टाचार चलता जावं दर्या वेळेर SEZ स्कॅम चलता खूब वायट आमच्या गोंयांत आसा दुबाव ना समाजांत वायट आसाच आमकां आयज उलो एक गांवांत कशें क्रिस्तांवांक भोव करून म्हाका आनी तुका हो समाज आमी बदलून चेंज करून आनी बरें समाज आमी स्थापक आमी समाजांत
उसवाट जावंक मीठ जावंक पोदेर जावंक जेजू आमकां आपयता भाविनो एक फावटी एकलो मनीस देवा लागीं झगडटा म्हणटा सायबा तुवें संवसार उसराय करो जाल्यार जायते वायट चलता कांयच बरें संवसारांत ना तो म्हणटा सायबा ह्या संवसारांत लोक भुकेन मरता तर तूं कित्याक कांयच करिनाय तेन्ना भाविनो ताका देव सांगता खंय हांवें तें तरी केलां हांवें एक उस दिला संवसार बदलूंक हांवें तुका रोसला भाविनो आयज जेजूय आमकां हेंच म्हणटा हांवें तुका रोसला हो संवसार बदलूंक समाज बरो करूंक मागीर आयकता वाचपानी पळयत हांव आदल्या घरांत दुसऱ्या काळारूय तेंच घडटालें आनी तें वायट घडटालें समाजांत आनी तेन्ना खंय पळयत हांव तो गरीब आसलो लोक खेपलो गिरेस्त आसा ती गरीबांक धाडटाली फटयताली अशें एक आसलो मनीस जाकेव हो जाकेव मनीस पळयत हांव आयकलां आयज खूब फटींग आसलो पातकी आसलो जागोणो आसलो पयशे घेतालो आनी आपली बोल्सां भरतालो म्हाका खबर आसली हो मनीस पातकी म्हणून फटींग म्हणून म्हाका खबर आसली जेजूकय खबर आसली हो मनीस पातकी म्हणून जेजू भाविनो ताका कांयच म्हणिना ताका तापयना तो पातकी अशें ताका म्हणिना जेजू तेंच म्हणटा जाकेव आयज म्हाका तुमगेर येवन रावूंक जाय ही उतरां भाविनो हे मनशाक जाकेवाक बदलतात जेजू म्हणिना तूं पातकी गुन्यांवकार ताका कांयच एक्यूज करिना तितलेंच म्हणटा आयज म्हाका तुमगेर येवन रावूंक जाय आनी जाकेव जिवीत आपलें बदलता इश्टानो जेजून आखो समाज तो संवसार बदललो कितें करून फकत 3 म्हणटलो वस्तू करून पयलो मोग ताणें केलो सगळ्यांचो कोणूय जावं ताणें मोग सगळ्यांचो केलो दुसरें म्हळ्यार जेजून बोगशिलें सगळ्यांक येदो व्हडलो पातकी जावं तो मनीस ताका जेजून बोगशिली तिसरी वस्त जेजून कितें म्हटल्यार समजिकाय दाखयली सो ताणें समजिकायेन एकामेका ताणें वेगळ्ळे आयज जेजू आमकांय हेंच सांगता आमी हे 3 वस्तू करून आमी समाज बदलूंक आमी शकता व्हडलें कांय करपाची गरज ना हे 3 सादे वस्तू आमी करूंक जाय आमी सगळ्यांचो मोग करूंक जाय सगळ्यांक भोगसूंक जाय सगळ्यांक आमी समजून घेवंक जाय आनी इश्टानो हे वस्तू करूंक सादे वस्तू कऱ्यो पूण हे वस्तू करूंक तितलें सोंपें न्हय मोग केल्यार राग वाडटा मोग दाखयल्यार उदीक आमकां मेळटा तशेंच भोगशिल्यार आमकां तितलें सोंपेपण आमकां मेळना आनी समजिकाय दाखोवपूय तितलें सोंपें न्हय तर भाविनो आमकां आयज बोवाळ मागुया तर एका मनशाक ह्या समाजांत मीठ जावंक पोदेर जावंक आमी समाजांत मोग शिपडावंक जावं आमी समजिकायेन वागूंक आनी पातक्याक आमी भोगसून वेगीन घेवन हे तरेन हो समाज बरो करूंक आमकां दोन एकल्याक आमी निमिसांत कुरपानी बोवाळ मागून घेवया उबी रावया आमकां बरें करपाक देवाच्या आदाराची गरज आसा त्या मनान ही बावडटान आमची मागणी बापाक उबार पवित्र सभेच्या वडिलांनी सगळे ख्रिस्ती पोरजेक आपल्या भावार्थेच्या जीवनांतल्यान भ्रष्टाचार पयस करून देवा लागीं मागुया भ्रष्टाचार नफयत करूं आनी प्रमाणीत जिवीत आपणावूंक देवा लागीं मागुया वावर करतल्या भाव भयणींनी प्रमाणीतपणान आपलो वावर करूं बापा लागीं मागुया Jezus,
वाकडे उपाय सोडून दिव आनी लॉस दिना जावं आमकां उजवाड दी म्हूण देवा लागीं मागुया. मागणी आम्ही घडी जायती मागणी घेऊन आयले ओगेपणान आमचे हुस्के कोणती आम्ही बापाशी दवरली. आयज आमची आरांबोलची पवित्र सभा हांगा आयल्या हे गांवांत खातीरूय आमी ओगेपणान मागता. भोव सुर्गीच्या बापाक तूं आमकां एक एकल्याक जिवीत दिताय आनी हे समाजान बरेंपण करून आमकां आपयताय. खेरीत भाशेन वायटाचेर झूज मारून बावाटाच्या जिवितांतल्यान हें बरेंपण करून तूं आमकां आपयताय. हेच मनान ही मागणी तुजे शेंदुल्ल्यान दोयेन आमकां पाव म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या बोलवी. ताना धैर्याच्या वेळार तें करूया सर्वेस्परा मानून घे आमच्या पानार. जेजूच्या कोश्टा मोदनाच्या समारंभात सगळ्या संसाराच्या पातकांचे बोगसणे तुवें आमकां व्हडी दोयाळायेन फावो केलाय. तिची भेटोवणी आनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या दिसाक तुका भक्तीन समर्पिता. ती तूं मैपासान मानून घे आनी आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पुर्वेदारांनी शासनाचे देवा सोर खड्या सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दुयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता.